पोतेकार फेस्त ओ पोटेकार फेस्टिवल हे साजरी करपा फाटले कारण जाणकारां कडल्यान जाणून घेवपाक आमी पावली दिवाडे म्हणल्यार दिवार आयलंड। पोर्तुगीज काळाच्या सुद्धा पयलींच्यान चलत आयिल्ली ही प्रथा गांवकारांचे गांवपण। काय जाणकार म्हणटा की भयानक दिसपी ह्या पोतेकारांक गांवभर फिरयतालेच ल्हान भुरग्यांक भिवून तांकां बरी देख आनी शिस्त लागपाक। ते गांवांत फिरतना व्हडल्या आवाजाच्यो घाटी आंगार घालताले, जेजो आवाज खूब पयसल्ल्यानूच आयकून भुरगीं थार्राक भितालीं। अशेंय म्हणटा की डोंगरेचे इत्रूज आनी दिवाडेचे पोतेकार फेस्त। काय जाण म्हणटा की त्या तेंपार जे लोक आंगण झाडूंक येताले तेच्या बदल्यान खावपाक किंवा ते पोन्ने कपडे मागताले आनी तांकां कोणे वळखून गांवांत फोकाणां न मारची म्हणून ते पोतेकार कशे म्हणल्यार पोन्ने पिनिल्ले कपडे आनी तोंड लिपोवपाक रुपडी घालून फिरताले। तीच प्रथा अजूनय चालू आसा, पूण रूप बदलला। आता ही प्रथा देखेची वा शिस्तीची नसून मनोरंजनाची जाला। तरणाटे 3 दिसाच्या ह्या पोतेकार फेस्ताक वेगवेगळी भयानक रूपां करून सगळ्यात दिवाडे फिरता।